मोहिमेवून देव आमचो, वर्तवानी मोहिमेवून देव. हालेलुया. वर्तवानी मोहिमेवून देव आमचो, वर्तवानी मोहिमेवून देव. हात उभारूया आणि गीत गाऊया, वंदन आमच्या राया. वर्तवानी मोहिमेवून देव आमचो, वर्तवानी मोहिमेवून देव. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगल भोवणी भयणीनू, आयचे हे मीस भेटयता जल्माचे दिसाक एंथिया किशा परेरा. हे मिसांत ऑल्सो फॉर द बर्थडे ऑफ सेल्विन आणि नफिसा, तांचे दोगांचे आयज जल्माचो दीस. ह्या मिसांत आमी मागुया तांकां तांचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन आयचे दिसाक आयचो जल्माचो दीस जावन आसा किजिया फुट्टाडो, आनी देवाक ती दिनवासता. जायते आपले जिवितांत देवाची देणी ताका मेवल्यान ती तेचे बरे भलायके पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया बरे भलायके पासत जोकिम आणि देवदिता वाज, आणि तेच भाशेन मिस्टन अँड मियांडा वाज, देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आयज काजाराचें वरोस 13th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ नेझल अँड जॅनिस न्यूनिस, देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. ह्या मिसांत आमी मागुया सदांच एकवटान मोगान ती आसूं, अँड दॅट गॉड ऑलवेज ब्लेस देम. ह्या मिसांत आमी मागुया ओतम्या पासत सुकुरिना कोलासो, नाझरेथ आणि जोझफ फर्नांडिस, डेन्झल फ्रांसिस्को मॅस्करिनस, फ्रांसिस झेवियर अँड कोसेसांव डिकुना अँड फादर लॉरेन्सो मॅस्करिनस. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं आनी तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावंक. ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खोरी दूख दवरून मोडया हांव पातकी सोर पळयदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत भागिवून सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरिन्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांदो, देव आपले कुशे प्रमाणे सगळें तारायता आनी चलयता. तर ताणेंच हे आपल्या पूर्ण निर्मणा प्रमाणे आमकां जेजू सोवे आपली म्हूण विंचून काडली. ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताजेर तेवतली पोरचां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमल्या. पूण आतां तुमी स्वताचो संदेश आयकला म्हणगे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मानून घेतल्या.
आनी देवान आपणे बसायलेलो पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जिजून सोवे आपली म्हूण खुणायल्यात. होच पवित्र आत्मो आमकां दवरलेल्या दायजाचो इसारो. आनी हें दायज आमकां मेळटूच आमी पूर्ण सुटका जातोली आनी आमी सारकींच देवाची जातोल्यांव आनी हे पोरी ताजी मोहिमा वाखाणणी करतल्यांव. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जबाब. जी पोरसां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशांनो, सोरेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजांच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिन वासात. 10 तारांची कीण नोरी धरून ताका सोदगितां गायात. जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सोरेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताजी कर्तुवां विस्वासीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपणां हीं दोनूय ताज्या मोगाची. सोरेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सोरेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. स्वर्गार्थान सोरेस्पोर नदर घालता. सगल्या मनशाकूळ ताजे मुऱ्यांत आसा. जी पोरसां सर्वेस्परान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार. सोरेस्पराक चोय चोय. जसो तुजो विस्वास सोरेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सोरेस्पराक चोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू भोंवती खूब गोड्डी आसली, खूब गोड्डी जाली आनी ओजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डितालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसांक लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिजेवांच्या खोमिरा विशीं चोत्रायेन चलात. ते फकत ढोंग आतां दापलोले आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचे ना आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय कोळीत जाळ्या बगोर उरचें ना. तर काळोखांत तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकूंक येतोलें आनी कासकी कुडान फुटफुटून तुमी उलयलां तें पाटसांचेर परगोट जातोलें. तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगता, कुडीचो जीव काडटात आनी तांचे मागीर आनीक कांय एक तांचे कडेन घडना तसल्यांक तुमी भिवू नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवचें तें हांव तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत हेमकोंडांत उडोवंक तांक आसा ताका भियेयात. होय, हांव तुमकां सांगता, ताका मात भियेयात. 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तांतूंतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलोले आसात. म्हणटोच भिवू नाकात. शेरकांच्या भिराये परस तुमी ओदीक वर्ती. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, आयज जेजू आपल्या शिसांक कुशीन व्हरून तांकां म्हणटा, आतां दांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जातोलें. कितें दांपलोलें आसा? कितें लोक कुशीन उलयतात तें उक्तें जातोलें. जेजू मोगाल भावनी भयणीनो आपल्या मरणाचे विशीं उलयतालो आपल्या शिसांक. तें तांकां त्या वक्तार समजूंक ना. तें फारिजेव येवजण कोत्ताले जेजूक जिवेशी मारूंक. कसो ताका फसोवंक, ताका जिवेशी मारूंक. मोगाल भावनी भयणीनो, जायते फावटी मनीस लेगून आमी मनशां, वी पीपल ऑल्सो डू द सेम
like the Pharisees. जायते फावटी कोणाचेर दुस्मान काय राग दवरून आहात तेन्ना आमी येवजितात. We plan. There was somebody, I don't know, म्हाका उगडास आयलो कोण spiritual guidance आयल्लो तो म्हणटालो, Father, before I was living such a life, always planning to kill somebody. कोणाचे राग धरून आसलो ताका जिवेशी मारूंक रावतालो, केन्ना घरांतलो भायर सोदता हूंय वयता. ही फॉलोड, ही इवन पुट पीपल आफ्टर हिम. मोगल भावनी भयणीनो, केन्ना आमी अशें कोत्तात जेन्ना आमकां आमी कोण ती मनशां कोण ती आमकां खबर ना, दॅट टायम वी डू इट. पूण जेन्ना आमकां गोमन येता हांव कोण तो, हू एम आय, हू वॉज द अदर पर्सन, दॅट टायम तेन्ना आमकां गोमन येता आनी तेन्ना वी स्टार्ट लिव्हिंग गूड लायफ्स. पयले सुवातेर मोगल भावनी भयणीनो, आमी सगळीं देवाचींच भुरगीं. आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. Our body is a temple of the Holy Spirit. God's Spirit lives within me. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. पयलो कोरिंथकारांत भाग्योन पावलो आमकां सांगता 26 19वी वडी, तुमी नकोत, तुमचें कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. डू यू नॉट नो? आमी जेन्ना मारूंक वेता मोगाल भावनी भयणीनो, वी आर destroying that temple of God, destroying. And जेजू म्हणटा भिवू नाकात असले मनशांक. स्वतान चल, ऑलवेज द ट्रूथ, फॉलो द ट्रूथ. जेजू आपल्या जिवितान चलतालो, आमकांय तशेंच सुद्दां सांगता. And it's the same thing what Saint Paul tells us in the first reading. आजचे पयले वाचन भाग्यान पावलो आमकां सांगता, आमचेर एक मोर घातलेलो आसा पवित्र आत्म्याचो. गॉड स्पिरिट लिव्स इनसाइड मी, इनसाइड मी. मोगल भावनी भयणीनो, आमी हें जाणा जावंक जाय. जेन्ना आमी हें जाणाव तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आमी कितें कोत्ता, आमी दुसऱ्यांचेर आमी आड वेचे ना. वी विल नॉट फायट अगेन्स्ट अनदर. वी विल स्टार्ट लिव्हिंग इन लव, मोगान, एकवटान. बिकॉज आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड, दिस पर्सन इज ऑल्सो अ चायल्ड ऑफ गॉड. हांव देवाचो पूत वा देवाची धू, हो मनीस लेगून देवाचो पूत, देवाची धू. आय नीड टू रिस्पेक्ट द पर्सन. नाजाल्यार देवाक तांक आसा कूड आनी आत्मो दोनूय हुंय उडयतलो एमकोणांत. द वर्ड ऑफ गॉड इज व्हेरी क्लियर ऑन दीस, एंड जीसस वॉज व्हेरी क्लियर. त्या पासून देवाचें उतर आमच्या काळजान घेवया, बरी करून एकामेकाक मान दिवया. कोण म्हाका त्रास दिता, डोंट गो फॉर रिवेंज, फॉरगिव द पर्सन एंड प्रे टू गॉड टू हील दॅट पर्सन. सर्वेस्परा देवा, स्वीकार करून येदणे या सोऱ्या उड्याचे. ही वेग तुका मानता, दोशी करून हे बेटे घालता सूख तुका आमचे. या पवित्र उतरा म्हणटलो बदलून सार या सोऱ्या उड्याचो. आमचे देणे करून पावतलो क्रिस्ताची कुर्रको त्रासांचो. Always I forget. मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपोनी घालता, ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांची उद्देशी आमकां सोर्गींच्या आनंदाक पावय, हे आमी मागता तुज्या अपुर्बायेचे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोलवेदार आनी सासनाच्या देवा,
सोर्फकाले सोर्फता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरम लुता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळ सांगताव. बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालण्याक पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मुठांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती
सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. मोगल भोवणी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी दिश्टी पडटलो तेन्ना आमी ताचे सारकी जातल्यो, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्यो. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या ओमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक सोपूर्णायेन ताच्या देव सैवांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Nenai tu asamoni. Nenai tu asamoni. Nenai tu asamoni. Tu asa povitratmiache moni. Zana hau asamoni. Zana hau asamoni. Zana hau asamoni. Awasa povitratmiache moni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awasa povitratmiache